मग म्हणताने नाही रू बोल डबल बोल दुसरं बोलते तेले बात नहीं के बच्चों पर मना सारो विरा सारो नाल विरा ना ठीक है बरोबर सका जवान था कि मजा था नदी को पस्ती बघा ना नाही आमच्या बत्ताला जाते मैं संग बोल के मदन सांगा व्यक्त के तमाम था म्हणजे बरोबर आहे मी को रेडी को पोस्ट केलं बाबा मला माहित सांगा आपण सोड कुरे जानता मचल रे जानता नहीं तो दीदी के सगळं ते सिर का बांध के तो जरा व्यक्त के तो होते नालो सगळ्यांचं जाणतं नाल बरोबर आहे ते नालो वाहन होते म्हणून सगळ्यांनी शेतात मला माहित सांगा नाही गावी आपण डबल शेया लागेल हो बाटो ना बाट नाही शेअर नाही दुसरं कोणते का पहले इनके मार्क्स सांगा याले 12 सांगा मन है ना ये वेरी को पीछे कर मैं सांगा पेट को 12 सांगा को बोल के ठीक है पोस्ट किया नाड बजे तो खाने इनके डालेंगे सगा ओढके माणसा ना लगा काळ मत अहो काळ मत ओढके सगळ्यांची म्हणजे आता आधार आणता म्हणजे एक गोष्ट वाळक पती करेक्ट वाळक चौ सैने की चौ माहिती आहे माहिती सांगावर वेर क्षेत्र म्हणजे ते मारा बाहेर गेले सांगा समजे सांगा म्हणता डालेंगे सगा त्यातून सगा बेडा सांगा म्हणता राण सांगा म्हणता मूल सांगा म्हणता ಅವತ್ತಿಗೆ ಮುಂದೆ ಮಾತಿಗೆ ಈಗ ನಾನು ಮುಂದೆ ನಿಮ್ಮ ಮೈತಾಗ ಬೋಲ್ಸಿ ಚಾಲ್ವೆ ನಾಲ್ಕು ದಿವಸ ರಾವೆ चले डबल और किसी इंसान ने पता लागते बोलतो सियाला अंत करता बोलतो बताएंगे लक्का सपोर्ट ना लक्का आता तीसरी मैं तो अपन बोल सुन रही है कुल माहिती का वीर वीर सी तनेंच्या इच्छे की महाराज सगळ्यांच्या विकी देडा सगळा राड सगळा मूल सगळा म्हणता बरं बघा तुम्ही म्हणता की नालो सगळा अहो दुसरं सगळ्यांना वडकी शेले ती बारशाले मागे वडकी मात्र वडकी मात्र नाल्याकडून वडकी शेले निलेकडं मास्तराला रे मागे अहो खरं मायने मायने दाखव बरोबर आहे अगर मावा भीमा वेलाडी तक तान गौदी अर्ज सांगतो मावा अर्ज सांगतो सारवीरा माझा येडवीरांगी वेलाड माझा येडवीरन तो जास्त मला सांगून ते जास्त जातीके अरे मला डबल वाले सेल कमी की अक्का मोकळ देखील ते ओव्हर ऑन बताओ की मरेंगे त्यांची मनवलते आणता आता काय जगाने आता तयार आले की हा तो मास्तराला विचार तो लागंता ओव्हर घेतो वाटा ना ओव्हर वाटतो ते अधिकारी आहेत बोलले हात दिले किसी की ये वेगळे हात काढी बदली करीवाल संस्थेला अजून मानते करीवाल फोक म्हणतात ठीक आहे वेळेस नका मला काही जण आम्ही
समीर टीव्ही रे तरी आला म्हणून बोलाय बायकोला काय पैसे बघा आणि चांगली आहे मला सगळी हा सांगे बस सांगे बस दो एकर वापते की इनके बारे काय टीचर पंचायत जीतन पीछे के बता टीचर काय मानता हेलो हां हां बता टीचर कोपा हां हां मी कोपा आता ನೀವು ದಾದನಗ ಬಾಯ್ಕೊಂಡು ಕಾಯಿ ಬೀಜ ಅದೊಂದು ಅರ್ಥ ಕೇಸ್ ಪಿಸಲ್ ಮತ್ತೆ ಪಿಸಲ್ ಪೋಸ್ಟ್ ಸಂಪಕೋ ಈ ಬಾಯ್ ಕೇಸರಿ ಮಾಡಿ ಲಾಗ್ತಂಗೆ ಸರ್ ನೀವು ಸೀನ್ ತಲ್ ಮತ್ತೆ ನಾಗ ರಾಡಿ ಕರ್ಸಿ ಏನಿದ್ದಾರೆ ಸರ್ ಹಿಂಗೆ ಕಾಯಿ ಬೀಜಕ್ಕೆ ನಾ ಬಾಯ್ಕೊಂಡು ಕಾಯಿ ಬೀಜ ಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ನಾಗಲ ಆಗ ಹೊರದೊಂಡೆ ಕರ್ಕು ನಾಕು एकर भूमि 8 लाख रुपया सीएम मिरट तो चला आने की जमान कित मा नन्ना वना नान बचाव कर जैसे तुम गणित की पास किया ना वीर पास की था ಅದು ರಂಗ ಬಾಯಿನದು बदलते बुलतेंड वाले वरण पीछे रह सोचते बचान बातें सीधी टीचर మీకు 4 ఇయర్ గా సంత కై పీసి వేల్ పజేసి ముందు ముందు రెండు ఏకి దో సంత सांगे कोपा जैसे नी कोपा तुम बोरे ना बताले सर ना बाय को संगे कीते सीवल मते की चले के मार बोलते पूर्ण ಒಪ್ತ ಗಾಡ್ತಿ ಸೀತೋರ್ ಇಂತ ಕೋಪಾ ಬೋರ್ ಒಪ್ತಿ ಓ ನಾಲ್ವರ ಬಂಡಿ ಒಪ್ತಿ ನಾಲ್ವರ ಒಪ್ಪಲ करके ना बाय को नहीं मोने काई पिया न चके इचो मादस मोने ना लिसरिन मार में संतान तांगे इंते बच्चे सीवल मते वे ಅದನ್ನ ಪಾರ್ कर ले वो डिमांड की सर मान डिमांड की बदल सी क्या डिमांड की बात पकड़ मानता है पकड़ मानता है उंडवरन बाय चार बच्चे से सी ना की आखिरी मुद्दा तेरे 8 लाख रुपया ना ये कर सीती निमेचे पास की थी पजे असे माते कोपा करा वेर बरो कुइता देतो वे सूट सिकुन मी पारी दे ಅದು ಉಲ್ಪಿಟಾಲ್ वीर वासी पारी दे अरे वीर उंटो ಮತ್ತೆ ಇದಕ್ಕೆ ಮತ್ತೆ ಮಾನ ಮಾಡೋಂತ ನೀಕ್ ಜರ್ ಕೇಳ್ತಾ ಏನಿ ಜರ್ ಭಾರತಕ್ಕೆ ಅವರು ವಿಚಾರ ಬರೋಬರ ಏನು ಓರ ರಾಜನ ಕಾಣಿದ ಬಾಯ್ಕೋ ಹಂಗೆ ಆಯ್ವಲ್ಲ ಓ ರಾಜನ ಕಾಣಿದ तो ನಾನು ಲಕ್ಷ ಅಂತ ಸಿಮರ್ ಮಿಂಗ ನಾನು ನೀವು ಕೈ ಪೀನ ರೊಕ್ಕ ತಾನ್ ಬತ್ತೆ ಸಿ ಮಾಡ ಏನು ಸತ್ತಕಾರಿ ವಾರೆ ದಮ್ಮ ಮದನ ಓ ಪಾರ ಮದನ अच्छा मेरा पता कर सकी जरा काय बीच का चौदवेल काय बीच तवना 50 नाले रहेगी हंगे हां बना से हिंगे मरगा नहीं नौरी दूसर जाता ऊरी तेरी अंदर के नौरा बनेंगे नौरी बटा पिया ना हां ऊरी तेरी ऊरी तेरी ये बात हां इनकी नीम की त्यानो हां ये किसी को पता ಓ ಒಟ್ಟಿ ನಾಲ್ಕು ಕಿರಿಕಿರಿ ಆತ ಏನ್ ತಂಗೆ ಒಂದು ಬೋನ್ ತಂಗೆ ಒಂದು ಮತ್ತೆ ಆಗ ಏನ್ 4 ಲಕ್ಷ ಬೋನ್ ತಾ ಬೋನ್ ರೆಡಿ ಆಗ್ತದೆ ಈಗ ಬಂದಿ ಕತೆ ಬಂದಿ ಮಗದ ಆಗಂತ ಬಂದಿ म्हणजे के निमो नंगोंदे बाइक पे टीम के रण बाइक था रंडा था रंडते आज बाइक को बगा बगा दान संगा में नाक में आ जा बाइक का छुटू आयो मोदल काई अगर एयरपोर्ट के दागुर तांगे चकेनी साथ के कोपो दिना समझ का जवाब है अंतानी वट कोपो दिना हड़ी की से कोपो दूसरो सी वाले से तो पैसे साया नेटी दी बाइक पजे वाया नकी हो वायो आगे पियान तान होया नकी उन दूसरा तो बार तांगे कथागे कोपो पियो मोहन ले तान में आते अट तान उधर काय पीछे कारण बताई सी तर बट काली थी बंटी करते
उसकी और बाबा 4 दिन के पास आया ಅದೇ ಈಗ ಎಲ್ಲಿ ಸಹಿ ಮಾಡಿದ್ವಿ ಹಿಂಗೇನ ಬಹಳ ಮತ್ತೊಂದು ಬಚ್ಚು चुरता किया ना तन्ने अंत दिन का असल मुन्ने मानता क्या ఇది మంత పక్క ఇది పక్క ತೇನ ಕೈಪಿ ಸುಯೇರಿ ಸರ್ವ और देव बच्चा दो तान कई बार पीछे सोचे सोनो बार एक बात लाई थे ने पीछे में निम्मो कल्स के थे उल्टा वाला बाइक में काय पीछे सांजोर मन में बात के पाटना बाइक को पजे मानता ಇದು ಮಾರ್ಮಿನ ಉಂಡ ಪಾಟ್ನ ಉಂಡ ಪಜ ಮಾನ್ತ ಇದು ಮುನ್ನೆ ಉಂಡ ಮಾನ್ತ ಕಾನೂನು ಸಿಯಾನ ಜುರ್ಮಾನ ತೇನುಂಡೆ ಸಿಯಾನ ಪಾಟ್ನ ಅಂತ ಪೋಸ್ಟ್ ಕೇಳಾಗ శ్రీలంక సైతం దాంతో పోస్కి ಪೋಸ್ಟ್ ಕೇಳಾಗ ತೇರು ಸಿ ಸಾರ್ಕೆ ಜುರ್ಮಾನ ಸಿಯಾನ ಸಾರ್ಕೆ ತೇರು ನಾ ಮಾರ್ಮಿನ ಅಂತ ಬರಬ ಬಚ್ಚನ್ ಕಾಲಿಗ ನಿಮ್ಮದ ಮದ ಸಿ ಸಾರ್ಕೆ ಇದು ಬಾರ ನಾ ಮಾರ್ಮ ನಿಮ್ ಬತ್ತಂಗಿನ ಬತ್ತ ತಾನ್ ಬಾನ್ ಕೇಳ್ತದ మా జాతికి ఆదివాసం లాగానే राय पास की बंद किया बंद किया वाटवले दांते तिरियूर बार येर दसने राज्यवासी नवरी हो ये बात करने मरना ये नवरी वाई ने के ये तो सना ये मला जावा ने जावा मेरी ये में आता नहीं पता कि तुम लोग बोसा का ये नहीं पता नहीं चंगन बारे मारो वो ना वो रोज वो ना और तुम होते वो तुम और वासी बताई कि नौरी में आनो मजन का वो जोड़ी की ओ आगे बात बजे और मरला बस जब वाइनल में रानी मारो बस के देवा देवी आता असके अदूर ये आबे वाट अंत तंगे के ಏನ್ ಗಾದೆ ಓ ಮತ್ತೆ ದೇವಿ ದೇವತಾಗೆ ರೋಜು ರಾಂಗ್ ಮಂತ ನೀವು ವರುಣ ಯಾರ್ ಸಂಗ ತರಕೊಂಡೆ ಓರೆ ಗೋಡೆ ಮಾತ್ರ ಅದ್ಮಾಯಿ ಚಲೆ ಓರಿ ಬಿರ್ತಿ ತೋ ಕೈ ಪೇಶಿ ಮೇ ಮುನೆ ಯಾರ್ ತೋರ ಯಾರ್ ಮೇ ರೋಪು ಮನ ತಂತೋ ಮಾಡಿ ಓರೆ ಜಾಸ್ತಿ ಗೋಡೆ ಮಾತ್ರ ಏನು ಬಾನ್ ಹನಾ ನಡಿದಿತ್ತೆ ಬತ್ತತ ನಡಿಲಂತೆ ಪಾಯಿಂಟ್ ಕರ್ತಾನ ಬತ್ತೆ ಪಾಯಿಂಟ್ ವಾಲೆ ಸಮ್ಮಿತ ತೆಲ ಇದೆ ಪಾಯಿಂಟ್ ಚಾರ್ತಾ ಪಟ್ಟಿ ಚಡ್ಡಿ ತೆಲ್ ಮನೆ ಅಲೆ ಬರೋ ವೇಳೆ ತುಂಬ ಪಸ್ಕಿತ ಅಲ್ಲಿ ಯಾರ್ ಬಾರಿ ಇರುತ್ತೆ ತಕೊಡಿ ಯಾರು आणि तो लोकल यार चार बत्ता बाहेर असे म्हणतात तो निवास रांग म्हणतात अच्छा चोकट हो इनके 12 रोज यार पेशी वासी यार सीख यार तो घालता आज बाहेर तो कोणी यार आडन आता गौरी यार वयला तो कोणी यार गोर लांग हातून कर लांग आता तो असले तर यार
300 साठ करोड़ का टन तक उड़वाड़ी आता है आना दिन तो कोड़ी यार निम्रा बड़ मानते इतना नाले का मन सुविधांची मला अरे समझे ना खावा बटे सुधरे पाटीले आणि असं करू भगवान चला करूया गुरु मारपे का भगवान मला अक्षय दामात आमचं ना गवा मनात काय मनात अंदाज काय तू का थोडा देवली असले मारपे बघा मी ते आधार मांडन जाते बाबा लाईन वाला आता आदू इथे काल मी पब्लिक को पुसले हा ते मराठ बतल की सर म्हणता काढ का अक्षय दामात हां ओके मी औपारी రెండు వాడితే 2 పైకి కుమారలాగా औपारी అంటే పోసి మంది తగవాట మరవతది మరవతది మన తగవాట ఇలా బారి బో దేవరిన కంత పాటల అక్క పాటల నచ్చదా మనద దేవరిన నచ్చదా ఆన్ మందరాయ మా జాతిని ఆతలే జాతితే ఉంది రీతి ఉంది మాతి ఉంది వివోత ఉంది సంస్థ ఉంది आदिवासी सब ఉంది అది ఆదివాసీ రాసిన ಮಾಡ್ಕೋవాలి ಬಾರಿ ನಾನು ರಾಮ ಜಾಗ ತೆನಕದು ಇದು ಪಾಡಿ ತಿರ್ಕೊಂಡು ಜಮ್ಮ ಆಯ್ರ ಮಠದ ಕೈ ಒಳ ತೆನಕೆ ಮಾ ಜಾತಿ ಕೈ ಒಳ ಹಗ್ಗನ ಆಗ್ತದ ಇಂಜನಿ పోచి బారి ఇంకేదో హోలాకదో రణగాక రణరణ పోచిందో వాళ్ళకి రణమాత పోచింది ఉంది మాదాన మంచి భగతో వచ్చే బాయ్ మేప్తే आणि अद्भुत जाते बघा तो काही लोक जोरदार गोटम नाही जातो हंते काही బాత్ సై నీ వాటి పురావేమా పెద్ద మనిషి సంవత్సరంలో మా ఆయన నిమ్రా పంగే వాడితే ఎవరు పతంకారం जोरदार गोटम ते सल्ले बत्ती मंडप नागताची तो దాన్ని వేహ मंडप नागताची अंत समजे బత్ బత్ కరడ అయితే నాకు అది వేహ नीरा पूरे ताजा पूरे भी नालेगलो नीलेगलो पेगलो समझे అది కరెక్ట్ ఇది నీకు మాన్య మాత్రం ನೀವು ಓನು ಜಾನಸ್ರೋಡ್ ಸಾರ್ ಬಾರಿ ನಾನು ಗೌರ್ದಾರ್ತ ಹೋಯನ ಬಾರಿ ಗಿರಿವರ್ ಮನ ಅದು ಬತ್ತ ಕಾಮ ಅಂತದೆ ಈಗ ಸಂಜೆ ಪೋಚಿದವರಿಗೆ ದೋಸ್ತಿ ಕಾಲ ಮನಪ್ಲಾಗ ಮಂಡಪ ಉಂಡು ಹೋಗೋರು ಗೌರ್ದಾರ್ತ ಬಾರಿ ಅದು ಬತ್ತಾರ ಅದಕ್ಕೆ ಲಗ್ನಿ ಬಾರಿ आता मरगाने ತಂದೆ ನೋಡ್ದಾನ್ ಗೋಟ್ ಅಂತ ಗೋಯಲ್ ಕಾಕ हे चिपकट